भिवपाची गरज आहा म्हापशान सगळ्याच कडेन भिवपाची गरज आहा। आतां आमी खोल्ले शिमेर हें दिसता तुमकां चंबर परतें ओवरफ्लो जाता। फाटले पावस नासलेले मातशें बंद जालेले तेन्ना सिमेंट घातलेले ते परतें गेलां आनी परतें आतां उदीक ओवरफ्लो जाता ताका लागून भिवपाची गरज आहा। आमी आतां तांबडो बावटो लायला लोकांक कळपाक लागून सामकें डेंजरस आहा म्हणून तें अशें आतां बावटे आतां खूब कडेन लावपाचे आहा आनी आतां बोर्ड लावंक जाय भिवपाची गरज आहा म्हणून। खंय खंय ज्या जाग्यार रस्ते बिस्ते थंय खणलेले आहात, होणके पडलेले आहात, फोंडकुलां पडलेले आहात, भिरांकूल खळयो आहा थंयसर बोर्ड लावपाची गरज आहा। सेकंड गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां खोल्ले रोड हो आतां बायपास रोड आहा आनी हो खोल्ले रोड गेला शिमेर आतां हांव आहा। हांगा परतें आतां हें परतें वयर येता। आतां हें जें आतां चंबर आहा सेवेचें चंबर आहा उदीक परतें वयर येता। फाटल्या दिसांनी 1.5 म्हयनो हें तशेंच उरलें हेजेर कांयच करूंक नासलेलें। मागीर सिमेंट घातलें कोणी घातलें तें हांव नकळो सिमेंट उदीक बंद जालेलें आनी आतां परतें उदीक चालू जाल्लेलें आहा आनी हांगा होणके पडलेले आहा। हांगा जें कितें घातलेलें तें गेलें। आमी हांगा एक आतां तांबडो बावटो लायता लोकांक कळपाक कितें आतां पळयलां कितलेच गाडयो भितर पडटात कळना। म्हाज्या बरोबर श्रीनाथ च्यारी आहा, म्हाज्या बरोबर श्रीनाथ च्यारी आहा धुलेर तो आतां हांगासर आतां तो बावटो लायता पळय तो ट्राय करता बावटो लावपाक घड उरपाक तो त्या लोकांक कळपाक लागून। काल एक आमी वयर लायलेलो मुन्सिपाल्टीच्या सायडीक तेवटेन दोनूय मुन्सिपाल्टीच्या मदीं ओल्ड मुन्सिपाल्टी न्यू मुन्सिपाल्टी हेजेर आमचो गव्हर्मेंट कांयच करिना। स्पीड ब्रेकर घातल्यात ते स्पीड ब्रेकर गेले थंयसर होणके पडल्यात सायडीनी होणके पडलेले आहा आनी उदीक पळय खंय पावता तें उदीक पळय। आतां पावस आतां ना हांगासर बाकीचो रस्तो ड्राय जाल्लो आहा आनी तशेंच हांगासर आतां उदीक जावपाक कारण आनी एक आतां पायप येयल्लेलें आहा तें आतां ह्या बिल्डिंगेचे पायप येयल्लेलें आहा तें उदीक सोडलेलें रोडाचेर। हांव तें फाटल्या दिसांनी पळयतालो जेन्ना पावस स्टार्ट जालो तेन्ना तो उदीक हांवें रोडार सोडलेलें। आतां हें जें पायप कोणी सोडलां हांगासर पळय उदकाचें हें उदीक आतां पळय आतां हें 24 वरां म्हाका दिसता चालू आसता दिसता कित्याक ताका लागूनय हांगासर उदीक भरता। हांगासून येयला पायप ते हय पंप लायला पंप दिसता पळय आतां पंप लायलेलो आहा हय चलत वयताना उदीक बी उसळटा त्या पंपानसून उदीक आतां ह्या बिल्डिंगेचें उदीक आतां रस्त्यार सोडलेलें आहा। ह्या आतांच न्हू फाटल्या पावसा पयलीं हांवें पळयलां ताका लागूनय उदीक भरता हांगासर। हे चंबर आतां फ्लो जाता पावसान तेज्या पयलीं चंबर बंद आसलें तें पळय हो पळय पंप दिसता तुमकां। हें उदीक तेंच्यांनी मेन रोडाक सोडलेलें आहा सारकें लोकांक त्रास केल्लो आहा। आनी बरें हांगासर कोणाक आतां चलतले जाल्यार चलोंक मेळना। आतां पावस ना आतां बरें कडक वत पडलेलें आहा पावस मातसो येता आनी वयता म्हणल्यार हांगा उदीक पळय कितलें भरलेलें आहा तें ताका लागून एक आमी बावटो लायलेलो हांगासर लोकांक कळपाक। गांव सोड्याचेर 4 चंबर आहा ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जालेलें हयसर। आतां हें कसलें एट्रॅक्शन हांव नको आतां हेजेर कोण कांयच करना। 1.5 म्हयनो हांवें फाटल्या फावटी हेजे 3 व्हिडियो केले कांयच करूंक ना। पावस जेन्ना स्टॉप जालो तेन्ना उदीक स्टॉप जालें मागीर तेंच्यांनी सिमेंट घातलें हाडून मागीर आतां परतें चालू जाल्लेलें आहा। आतां म्हाज्या फुड्यान अमय कोरगांवकर आहा सोशल वर्कर आनी ह्या जोडार रावता तो आतां ताका विचार आमी आतां हेज्या बद्दल आतां म्हाका हय नमस्कार म्हजें नांव अमय कोरगांवकर। आमी आज सद्या खोर्लीम सीम एक्झॅक्टली कवळेकर टावर्साच्या समोर आसा। तुमी पळोवंक शकता आसतले हे जे सिवेजीचे काम जे आसा ते गेल्या जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं 2017तल्यान ते पसून पयलींसून चालू आसा आनी ह्या फेसीनसून अशे खुबशे तुमी शेखर भाईन आतां तुमी पळयलां आसतलें की हालीं खुबशे व्हिडियोज काडलेले आसा की हे सिवेज ट्रिटमेंट जे हे सारकें ना हे लीक आसा आनी ही हेवटेन जी आसा ती शेत जमीन आसल्या कारणान हेजें उदक हे ओवरफ्लो जाता। फाल्यां कितें जातलें हे जो मेरेन
जो मेरेन जो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे पळय हांगा जो मेरेन हे सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम जायना जो कित्याक हे इतके वर्सां 10 वर्सां जालीं 10 वर्सां म्हणजे ही खूब मोर दॅन 10 years आय कॅन से म्हणजे ही खूब ड्युरेशन जाला. सो हे जे आसा ते खरे अक्षरशः जवळ जवळ 8-8.5 हजार लोक संख्या खोल्ले भागान रावतात तशा काणक्या भागान रावता. आनी हो जो आहा तो मेन रस्तो आसा हे आमी आतां इतके वर्सां हे आमदारान एक्चुली खरें लक्ष घालूंक जाय आसलें आनी हे जे सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो हे बेगींतले बेगीन स्टार्ट करूंक जाय आसलो प्लांट हो. कित्याक हे खरें वायट दिसता कित्याक अशें हे पळोवन हितून रस्त्याची सुद्दां दुर्दशा हालीं ते इतके होणके जाल्लेले हितून म्हाज्या समोर एकटी बायल पडली हांगासर आनी वयल्यान भुरग्याक घेवन आसले फुडें कित्याक हांगा स्कुल्स आसा पण कॉलेज आसा हय भाई हय. सो ताका लागून हेतून जे आसा ते आतां बेश्टे सिमेंट घातलाय पळय सिमेंट हे घालप आनी हे टेम्पररी सोल्युशन हेजी आमी इतके 10 वर्सां जालीं हेच चालू आसा. आतां ह्याच रस्त्याचेर आमी पयलें हेज्या पयलीं म्हाका दिसता आमी 5 वर्सां पयलीं एकदां आमी स्वता शेखरबाई आमी आनी बाकीचे हे रिते जे जागृत लोक आसा हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून हांगासर एकदां सिमेंट घातलेले म्हटल्यार हे तोडगो न्ही इट शूड बी अ परमनंट सोल्युशन जाय हेका. आनी ट्रिटमेंट सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट समज जर बेगींतले बेगीन स्टार्ट जालो जाल्यार हे बाकीचे वाठारान जे पळय कशें आसा चडशे लोकांनी आपलो जो ड्रेनेज जे आसा ते व्हाळाक कनेक्ट केल्लेले आसा आनी सिवेजूय थोडीशी आसा ती व्हाळाक मॅक्झिमम लोकांनी केलेली आसा. सो तो जर स्टार्ट जालो जाल्यार सगळे जे आसा ते तुमचे न्हांवपाचे उदकाचे हे जे न्हांवपाचे म्हण ते वेस्ट वॉटर जे कितें आसतले किंवा सिवेजीचे आसा ते हेका कनेक्ट करून वेवस्थीत हे करूं शकता. म्हटल्यार कितें आसा अजून हेका लागून आमदारान हितून लक्ष घालचें हय हितून लक्ष घालचें आनी हे बेगींतले बेगीन करचें जेणे करून हो रस्तो सुद्दां कित्याक डांबर आनी रस्तो हेजे दोगां हे केन्ना पडटना आनी ताका लागून परत होणके पडटा देरार आनी ह्यो जंक्शन आसल्या कारणान आनी मेन रस्तो आसल्या कारणान हितून एक्सिडंट खूब जाता. सो हांव मागता की आमदारा कडेन तशेंच सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हेंच्या कडेन ऑथॉरिटी कडेन मागता की हेजेर बेगींतले बेगीन लक्ष घालून हेजेर तोडगो काडचो. आनी ते पायप आहा ना ते न्हू ते आतां ते बिल्डिंगेचे पायप येला पळय तेंच्यांनी उदीक सोडला थंयसर आनी ताका लागून आनीक उदीक वाडटा. फाटल्या दिसांनी पळयतालो हांव पावस ना तेन्ना तेंच्यांनी उदीक सोडलेलें बरोबर रस्त्यार सोडूंक शकता ते उदीक ना कोणी अशें भायर सोडूं शकना. ते हेजी सुद्दां सगळे आतां जर हेतून सोसायटी फॉर्म जाला तेंच्यांनी ही दखल घेवची आनी हे जे अशें आसा ते हे रस्त्यार सोडचे न्हू. कित्याक हितून जेन्ना हे पावस नासता तेन्ना हे उदक सोडे उडोवन थंय वॉटर लॉगींग जाता आनी वॉटर लॉगींग जाल्ल्या कारणान भितर मॉस्किटो ब्रिडींग जाता आनी देर आर चान्सीस ऑफ गेटींग डेंगू म्हण मलेरिया जावपाचे चान्सीस आसा. सो हे प्रत्येक जाणांनी सुद्दां आपूण स्वता जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. आनी ते उदीक हांव पळयतालो न्हू आमच्या बाप्पाच्या गॅरेजी कडेन पावताले थंय पावता नासलें ओवरफ्लो नासलेलो हेंच उदीक म्हणटा. हय आनी हो स्पीड ब्रेकर आतां न्हू घातला हेज्या कारणाक लागून कितें जाता हे हांगासर ब्लॉक उरता. आतां उदक हे वाट आसा ते आतां सायडीकसून वयता तशेंच उरलेले आसा ते सगळे पळय ह्या सायडीसून वयता. आतां तुमी पळोवंक शकता भुरगीं वयता पळय स्कुलांतलीं हांगासून तांकां सुद्दां खूब त्रास जाता हितूनसून वचपाचे कित्याक पेडेस्ट्रियलाक स्पेशली त्रास जाता कित्याक कुशींतल्यान गाडी जेन्ना वयता तेन्ना तेंच्या आंगाचेर उसळटा. सो हे बेगींतले बेगी करचें अशें मागता आनी हो तोडगो करून म्हापशाकारां खातीर आनी म्हापशाकारांच्या वतीन हे मागता की बेगींतले बेगीन एंटायर म्हण म्हापसा आनी बाकीची जी सेकेंड फेज सुद्दां उरलेली आसा काम ते सुद्दां बेगींतले बेगीन हातीन धरचे आनी हो प्रश्नाचो ह्या सुटावो बेगींतले बेगीन करचो. हय जशें तुमकां आतां हांवें सांगलेलें की चडशे लोकांनी आपले जे सिवेज जी आसा म्हण किंवा एक ड्रेन वॉटर वेस्ट वॉटर जे आसा घरांतले डॉमेस्टीक जे ते आहा ते व्हाळाक कनेक्ट केलेले आसा आनी हो जो व्हाळ आसा तोच व्हाळ जो आसा कनेक्ट जाता आमच्या तार रिवराक. आमी आतां गणेश चतुर्थी आतां आमची लागीं पावलेली आसा आनी आमी मोठ्या एक उत्साहान एक आमचे गणपती पुजता आनी गणेश चतुर्थी सेलेब्रेट करता. आनी जेन्ना विसर्जनाचो टायम येता मॅक्झिमम म्हापशेकार जे आसा ते तारी कडेन आमच्या विसर्जन करता. पण बरें दिसना जेन्ना हे जे सगळे व्हाळाचे कनेक्ट जाता आनी थंयसर जाता आनी इतक्या हितून उमेदीन आमी हे करता आनी फायनली थंय वचून विसर्जन करता हें बरें दिसना. सो परत एकदां आमदारा कडेन मागता की हितून लक्ष घालचें जेणे करून सगळे लोकांनी आपली जी कनेक्टिविटी आसा ती एका सिवेजाक लावची आनी तो ट्रिटमेंटाक थंय वचचें आनी जेणे करून हो जी रिवर जी आमची तार रिवर आहा ती प्रदूशीत जावची ना आनी बरें आमी जे हितून आसा ती विसर्जन बी करूं शकतले आनी तितून तारू रिवरूय बरी उरतली. हेजें कितें म्हणटा तूं उदकाचेर आतां चेंबराचें थोडें धरता हांव चेंबराचेर म्हणजे हे आतां एक पायपींग जे केलां हांच्यांनी आतां हे आतां पावसाचें उदक कशें येता फाल्यां सिवेज चालू जेन्ना जाली मागीर हांगा लोकांनी कितें करपाचें तेन्ना भायर येतले सिवेज सगळी अशी भायर येतली आतां रावपाक मेळना मागीर रावतले कशे लोक काय म्हणून आतां थोडे लोकांनी थंय
थंय पायपां सुद्दां सोडल्या भितरली हाडून अंडरग्रावंड तांचें उदक भरता म्हणून. आतां त्या खातीर सुद्दां ते सगळे रस्ते येतात, रस्तोय पिड्यार जालो. ते एवरी इयर जातले आतां अशें कितें. पूण हाका रिस्पॉन्सिबल कोण आतां हाका हें करपाक? कितें ना इंजिनियर कोण पळोवंक तयार ना कोणूच तयार ना हाका पळोवपाक. आमकां लोकांक जनरल पब्लिकाक त्रास न्ही हो. आतां हे तरी उदक बरें आसा पा फाल्यां सिवेजीचें उदक चालू जालें मागीर कितें करतले? तेन्ना लोकांनी कितें करपाचें? कितें हाजेर कोण तरी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीजांनी हें करपाचें एक्शन घेवन हे आतां सॉर्टिंग करूंक जाय म्हणून सगळें. थँक्यू. हांव गितेश डांगी, म्हापसाचो एक नागरीक. हांगा हे पयल्यार कितलेशेच म्हयने जाले हे उदक येता सेवेजचें म्हणून तेंच्यांनी केल्लेलें आहा. सेवेज प्लांट जो केल्ले तेजे तेंच्यांनी ते होल काडलेले आनी हांगा येता तांबडो वाटो रेड अलर्ट लायलेलो आहा. हे गोवोरमेंटाक हो रेड अलर्ट आसा कित्याक गोवोरमेंट BJP सरकार जी कामां करता आनी जी कामां हातीन घेता तेजे दर्जो पयल्यार तुमी पयले सामको थर्ड क्लास आहा, थर्ड ग्रेड दर्जो आसा. तो लोकांचो पयसो यूज केलेलो आहा. हे सेवेज प्लांट हांगा फेल जालेलो आहा एकदम. कित्याक हांगा एक 2-3 फुटाचें उदक येता आनी उदक येयल्या कारणान हांगा ते पायपान भरोवन हे ओवरफ्लो जाता आनी हे हांगा आतां लोक जे वयतात गाडीवाले आमी गाडीवाले ते लोक वयतात पळय तांकां धोको निर्माण जाला. आनी हांगा हे सेवेज डिपार्टमेंट कोणी केले ते लोक करून गांवांक गेले आपले आनी हे म्हापशाचे जे स्थानीक जे कोण काम करपी आहात ते कांयच पळयना हांगासर. आनी हांगा उदक व्हांवत आहा कंटिन्यूस येत आहा जमनीसून उदक. हांगा ट्राफीक पुलिसूय कांय पळयना, हांगा कोण उबोय करिना. हांगा येवन गाडयो भितर वयतात रोमतात लोकांक धाडत. हांगा ट्राफीक PI तो कांयच पळयनात. तो हे सारको लोकां कडेन खंयच्या खंय उद्दण पडून उलयता. हे ट्राफीक PI सुद्दां हांगासून धांवूंक जाय, हांगा काडूंक जाय हांगासर म्हापशांतलो. कित्याक तो हांगा उपकारना. तूं जर ट्राफीक कंट्रोल जर करूं शकना जाल्यार तो PI म्हणून हांगा उपकारना म्हापशान. दुसरें म्हणजे ही जो इतलो जो हे जे सेवेचे हे जालेले आहा दुर्दशाही हेजेर ज्युडिशरी इन्क्वायरी जावंक जाय आनी हे जे कोण हेजे फाटसून जे कोण लोक आहात तांकां पनिशमेंट जावंक जाय. कित्याक हो पयसो आमचो लोकांचो पयसो वेस्ट केला हेंच्यांनी इतलो. आतां पळय हांगासर एक बारीकशी फुटपाथ आहा तेवटेन. जेन्ना लोक चलोन वयतात चड करून आतां कॉलेजचे भुरगे आतां चलोन वयतात तेंचेर उदीक उसळटा रोडा वयलें. कित्याक रोडार अख्खें उदीक भरलेलें आहा. हेवटेन आहा तेवटेन आहा. हे पळय हांगा कितें जालां पळय आतां स्पीड ब्रेकरूय सगळे खलास जालेले आहात, थंयसरूय होणके पडलेले आहा. हें आतां इतलें फेमस जालां लोकांक खबर आहा म्हणून हांगा चडशें कांय जायना. म्हणल्यार थोडे अननोन कोण आहा तांकां कळना. ताका लागून आमी हो आतां एक तांबडो बावटो लायला लोकांक कळपा लागून.